ズワリと ओमाउत किंवा मूख असत. हांगा सगळे डिस्चार्ज जाता. आमी फाटी जेन्ना वतात तेन्ना आमकां कुठ्ठाळे पर्यंत येवचें पडटा. एक फुनेल कशें स्वरूप आसा ह्या जें तिसल फनेल टायप फनेलाची स्टेम आसा आनी ती अरुंद जायत आसता न्हय अशी सकयल दुर्भाट आडपय फुडें सगळें खारेंच आसा हांगा उदक. उत्तरे माकजन वो एरिया वो शेवणा पावले. हांगा सांग्या सांग्याची न्हंय येवन जुवारेक मेळटा. ही उगेची न्हंय तिचो मागोवा आमी घेवंक शकतात पयले वाटेच्यान. बरीच खोल गेल्ली आसा उगेंची न्हंय. हाज्या फुडें आमकां उगेची न्हंय म्हणून ओळखूंक जायना. म्हणटकीच ह्या दोंगरान ती हे वयले व्हाळ येतात ते मेळून ती तिचो उगम जाता हें स्पश्ट आसा. जवळ जवळ गोंयच्या सरहद्दीचेरूच म्हळ्यार जाता उगेची न्हंय. पत्रेच्या लागीं खंय तरी ती दोंगरांनी उगेच्या न्हंयचो उगम जाता आनी ती उगेची न्हंय सकयल एक तळें आसा. हाज्या बद्दल म्हाका कांय म्हायती ना व्हडलीशी. हे नैसर्गीक तळें अशें दिसता. उगें रिवर लेक अशें तिका नांव दिलां. खूब म्हत्वाचें लेक आसा हें. काय हांगा पयलीं मीन काडटालें आनी मागीर थंय मिनाचो व्हडलो थंय हें जालो जलाशय तेंय कल्पना ना. हांगा कुंडां मात खूब दिसतात मदीं. बागायती खूब आसा. खूपच वैशिश्ट्यपूर्ण अशी आसा तिचो प्रवाह पळयत ह्या न्हंयचो जाल्यार झीग झॅग अशा पद्दतीन. आनी खूब दाटी वाटेच्या अशा जंगल भागांतल्यान ती सकयल येता आनी सांग्या एका वाटेच्यान सांग्याची न्हंय हांगा मिनाच्या हाका लागून जाल्लें नुकसान सगळें दिसता. दुसरे वाटेच्यान जुवारीचें मुख्य पात्र म्हणजे उगें आनी सांगे ह्या न्हंयांचो संगम जावन जुवारी न्हंय तयार जाता अशें स्पश्टपणान आमकां सांगपाक जाता. आतां सांगे न्हंयचो आमी मागोवो घेवपाक शकतात.
ती हांगा पर्यंत पावता सांगे न्हय, मागीर जलाशय लागता. हो सांगे नदीचो पयलींचो हें आसूंक जाय प्रवाह. हांगाच्यान तो सुरू जाल्लो आसूंक जाय. आतां एक न्हंय उरली, ती म्हणटा ती कुशावती. तिचो वेद आमी फुडल्या हातूंत ह्या श्रृंखलेंतल्या गोंयच्या न्हंयावेल्या व्हिडियोन घेवपाचो.